आज आम्ही बाजारात पळयता आमच्या की न्हंयक आमच्या वाळवंटीत उदीक येयला. उदीक म्हणजे अशी परिस्थिती की आम्ही केन्नाच हांगा उदीक पळोवंक नासलें की ह्या म्हयन्यात जाणा आसलें मदीं एकदां काही वर्सां पयलीं 2 ऑक्टोबराक उदीक येयल्लें, पण ते बी ते किंचीत अशें केन्ना चुकोवन अशें. तेज्या पयलीं तो इतिहास ना आमचो. आनी आतांय पळयशे जाल्यार नोव्हेंबरान ज्या प्रमाणे पावस पडटा तो केन्नाच असो पडोंक नासलो. त्याच्यामुळे न्हंयक आमच्या तुडुंब अशी न्हंय भरून सारकी पंप स्टार्ट मारचे पडले आमकां की बाजारात उदीक वचोंक जायना म्हणून. आनी पंप स्टेशनूय स्टार्ट मारून सगळें उदपाचें पडलें पाणी. आनी ह्या पावसाचो बारीक पळयत जाल्यार आमच्या मार्केटाचेरूय खूब परिणाम जाला. आज ही दिवाळीचो सिजन आज आनी बाजार आसा हेजो तुळशी देवाच्या हेजो पळय व्हडल्या दिवाळेचो बाजार आसा आनी तेजेरूय ह्या पावसाचो परिणाम जाल्ल्या भशेन दिसता. तरी खरेंच आमी आमच्या एका हेतूर सबंद गोंयानूच म्हटल्यार आतां हे पावसाक अशें कितें जालां हेंय आमकां कळना. आनी आमची न्हंय बी पळयली जाल्यार सादारणतः उथळ्यो जाल्यार ती खोलूंक जाय. हे आयच्या ह्या परिणामान आमकां तशें जाणीव जाता की न्हंय बी खोलूंक जाय म्हणून. नाजाल्यार अशेंच जर चालू उरलें जाल्यार आमकां फुडें बाजाराचो खूब त्रास जातलो बाजाराक बी. आनी पावसानूय मातशें उसळून घेतल्यार म्हाका दिसता आमकां मार्केटाकूय बरें दिसतलें. पूण कितें करता निसर्ग आमी रोखूच येना ताका. आनी हो पयलेच खेप आमी पळयता आमच्या आयुश्यांत म्हणजे म्हाज्या तरी जाणा परस की नोव्हेंबरान असो केन्नाच पावस पडना. फाटले 2 दीस जाले गोंयभर व्हडलो पावस पडटा. आनी हे जो व्हडलो पावस पडटा हुंवाराचो जो पावस आमी म्हणटा हो जो पडटा हितून हेका लागून न्हंय जी आसा ती न्हंय फूल जी आसा ती भरलेली आसा. हांव सद्या आसा सेतू संगमाचेर दिवचले आनी म्हाज्या फाटसून तुमी पळोवंक शकता की जी न्हंय आसा दिवचलची ती फूल भरलेली आसा. ती डेंजर लेवलार अजून पावूंक ना. पूण जर पावस असोच सुरू उरलो हुंवाराचो पावस जो आमी म्हणटा असोच सुरू उरलो जाल्यार हे उदक जे आसा ते भरून हे उदक शहरान येवं शकता. अशी स्थिती जी आसा ती सादारण वाळवंटीची आसा सांखळे वाळवंटीची. आनी ती नदी सुद्दां जी आसा ती पुराय भरून व्हांवता. थंयसर पंपींग जे आसा ते स्टार्ट केल्लेले आसा. सांखळे बाजारांत पंपींग स्टेशन आसा थंयसून पंपींग करून उदक जे आसा ते भायर काडप चालू आसा. कारण थंय पूर येवपाची स्थिती निर्माण जालेली आसा. तशी स्थिती सद्या तरी बिचोले ना. बिचोले जे न्हंय आसा ती आजून डेंजर लेवल क्रॉस करूंक ना. हांगासरूय बेगीनूच पंपींग स्टार्ट जातले अशें दिसता. कारण उदक जे आसा तें खूब फोर्सान व्हांवता आनी खूब आसा उदक. तर जे न्हंयच्या कुशीक रावता ते लोक ह्या लोकांनी सतर्क जावपाची गरज आसा. तेंच्यांनी आपली काळजी घेवपाची गरज आसा. उदकान देंवपाचें न्हू किंवा आपली तयारी दवरची की जर व्हडलो पावस येयलो जाल्यार कितें करतले हाची तयारी दवरची. आनी त्याच प्रमाणे प्रशासन आसतले WRDचे ऑफिशियल्स आसतले हांची नजर आसतली. पूण हांच्यांनी आनीक सतर्क जावन हाचेर लक्ष दवरपाची गरज आसा की पंपींग जर बेगीन स्टार्ट जालें जाल्यार हें उदक जें आसा जें उदक कमी जातलें शहरान येवचें ना. आनी जी न्हंयची पातळी जी आसा तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. कारण न्हंयची पातळी आजून तरी डेंजर लेवल क्रॉस करूना पूण करपाची शक्यता आसा जर पावस पडटा त्या हिसपान जर आमी पळयलें जाल्यार. प्रायम TV खातीर हांव विनायक सामंत. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.